तुम्ही उसारची उतरा अर्थपूर्ण असून दी। दुसरो दीस सप्टेंबर 20 आणि 1 भवार्थाची उचारणी। हांव देवाचे प्रामाणिकपण अनुभव करता म्हूण घोषण करता। हांव खंत करिना, हांव दुबाव करिना, हांव म्हजी पत्यणी ताचेर दवरता। म्हाका कळीत आसा तो म्हाका सोलवंक सोडिना। देवान म्हज्या अंतस्कनांत घाल्ल्या हर एक आश्वासनाक जल्म दिता। देवान म्हाका कितें जावंक रचलां हांव तशें जाता हे म्हजें घोशण जावन आसा। दैवीक भलायकेची घोशणा। हांव सौम्याच्या शब्दान आनी स्पिरितान जल्मलां, त्या देखून जे कितें दुखयता आनी बादता ताका हांव अभेद्य जावन आसा, कित्याक हांव देवातावन जल्मलां। हांवें सैतनाक आनी काळोखाच्या जम्या वयर जायत वेला, कित्याक म्हजे थंय सत्यवन जी येता। हांव सैतना वयर धनीपुणी चलयता, कित्याक म्हजो प्राण आत्मो आनी कूड पवित्रपणान भरला। आमेन। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयता तें म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरला, हांव भलायकेवंत आसा, हांव आशिर्वादांनी भरला, हांव सक्तेवंत, हांव मक्कललो, हांव स्वतंत्र, हांव देवाच्या मोगाचो, हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयजे तें उलयता, कितें पळयता तें न्हय। हांव मोलादीक बी जावन आसा। म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत म्हाका लायला। हांव देवाच्या आंगणांत वाडल्या टाळट्या मडा बरी अभिवृद्ध जालां। हांव ऐन वेळार बरें फळ दिता। हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हाताऱ्या प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सुफळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोड घेतला। हांव आत्मो जावन आसा, म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा। म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडीन जी येतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक साद्यांक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार हुंदवून वसूंक आज्ञा दिता। म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां। हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारें भितर रिगूंक केल्ली वेवस्था सांबाळ व्हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनेक पोपिसांक आनी स्वादपिंड वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एका रक्त कणांत जिवीत आसा। म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात। म्हजी बोटां उत्तम काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरें आयकतात। म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी। म्हज्या केसांचे ग्रंथी घट मोट आसात। हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावूंक फरमयतां आनी खंय वडावळ गरज आसा त्या ग्रंथियांक वडावळ उलयतां। म्हजे दांत निज्जो निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसा। म्हजे सर्व जीवरोस
अनि रासायनिक शिरो दुसरे सुवातेक वर्चे साधन सगले एकामेका उत्तीम एकवटान असात अनि तचे हर एक कार्य जोगते कार्य रूपाक हड़तात। मुझी जिर्वणेची व्यवस्था हमें सेवले सगले खांड जिरून घेता अपनयता अनि जिरयता अनि त्याज्य उत्पन्न नियमित जाऊन भायर घालता। मुझी पुनरुत्पादक व्यवस्था भरपूर मपान वीर्याकण उत्पादन आणि पुंजवणी करता आणि त्याची संचार सकत भलायकेचे जाऊन असा। मुझी पुनरुत्पादक व्यवस्था वेळार तांत्याचे जीवकण उत्पादन करता आणि गर्भाक जल्म मुणाशेर पोषण आणि रक्षण दिता। मुझ्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकाराप्रमाणे काम करतात आणि जेजूच्या नवान हांव मुझे कुडीन कसले अव्यवस्था आणि अपंगताय नाकारता। मुझे सगळे मनशा कुडी शास्त्रीर आणि जैविक संगती क्राइस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण झालात। अलेलुया, आमेन। देव बाप मुझो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देवपूत मुझो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत मुझो मोग करता म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।